आज बेसिकली संघटनेची मीटिंग आशिल्ली कारण जिल्हा पंचायत निवडणूक लागीं केल्ली आसा डिसेंबरान आसा आनी ह्या निवडणुकीच्या संदर्भात मये मतदारसंघात 2 ZP सीट येता तो कार्यकर्त्यां बरोबर एक मेळप आनी तांचे व्ह्यूज आयकून घेवप मुखार कशें वचप सो एकंदरीत हांगा कार्यकर्त्यांचो एक व्ह्यू आहा की आमी इलेक्शन लडोवंक जाय ही मेसेज आमी आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष जे आसात आदरणीय बाब विजय सरदेसाय हांचे पर्यंत पावयतले। त्या भायर मतदारसंघात खुबशे विशय रस्ते सारके नात आनी प्रॉब्लम्स खूब आसात रोड सारके ना लायटीचो उदकाचो प्रॉब्लम आसा सो ह्या सगळ्या विशयाचेर चर्चा जाल्या आनी आमचे बाब संतोष जनरल सेक्रेटरी उत्तर गोंयचे जे हांगा जे स्थानीक लिडर जावन आसात आमचे उमेदवार आशिल्ले ते ह्या विशयांचेर आतां इश्यूज घेवन लोकां पर्यंत पावोवपाचो एक आमी आज मिटिंगेन निर्णय घेतला। सो एकंदरीत ओवरऑल मिटींग आशिल्ली आतां नवरात्रा फाल्यां नवरात्रा सुरू जाता नवरात्रा जाल्या बरोबर इमिडिएटली आमी परते मेळटले आनी जे ZP तयारी करपाक जाय निवडणुकीची हाची तयारी पक्ष म्हणून आमी करतले। मय गोवा फॉरवर्ड पार्टी ब्लॉकाची एक बारीकशी मिटींग आपयली रिगार्डिंग जशें आमच्या ऑर्गनायझ सेक्रेटरीन सांगला तशें त्याच बरोबर पयलींच हांव तुमकां एक आमचो जो एक्टिविस्ट गोंयचे जे प्रश्न जे सरकार दरबारी जे अंधाधुंदी चाललेले आसा जे इरेग्युलेटरीज चालू आसा त्याच्या अगेन्स्ट जो आवाज काडीत तो रामा काणकोणकर जो आमी हिंदू धर्मान रामाक हो देव मानता अशा रामाचेर जेन्ना पळय हल्लो जाला भेड हल्लो जाल्लो आसा पळय ताचो निशेध करता फर्स्ट ऑफ ऑल सगळे आमचे मये लोकांच्या वटेनच्यान तशेंच आमचे मये मतदार संघाच्या सगळ्या लोकांच्या वटेनच्यान हो ह्या इन्सिडन्साचो आमी निशेध करता। हो निशेध इतकेच कारण करता कारण जी पण सत्तेन जो आता सध्या पक्ष आसा जो BJP पक्ष आसा तो लोकांचेर दडपणशाही हाडूंक सोदता आनी कोणाचो आवाज हांगा जो कोण आवाज काडटा पळय ताचो आवाज कसो दामपाचो आसा पळय ते असले कृत्य करून ते मेसेज धाडूंक सोदता। पूण एक आमी आयज अशें धरयलां आमचे मय मतदार संघ पुरते की हो आवाज बंद जावचो ना। आमचे मय मतदार संघात जे पळय इलिगॅलिटीज चालू आसा जे आमच्या आमदाराचे जी पळय दादागिरी चालू आसा जे आश्वासनां दिल्लेली आसा ती अजून पर्यंत जी कामां जावलेली ना आणि खसर दडपशाही चालू आसा पळय ती आमी उजवाडान हाडून दितले आनी तेंची जाब विचारतले। आमकां आमच्या अध्यक्षान पूर्ण सहकार्य करता म्हणून सांगलेले आसा हें पयलीं केल्लेलें आसा आनी हें फुडें करतले तेच्या पाठबळाचेर आमी हे प्रश्न मांडटले आनी जशें आमी थरयलां हे मिटिंगेक दोनूय जिल्हा पंचायत जे सीट्स आसा पळय ते गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे आमी घालतले। आमचो आफ्टर दसरो जालो की जो कॅन्डिडेट्स आसतलो ते आमी महिला आणि जेंट्स हे दोना वटेनच्यान आमी रेडी करून दवरतले जे इच्छूक आसा तेंचे आमी आयकून घेतले लोकांचे आयकून घेतले लोकां पर्यंत वयतले आनी जे पळय दडपशाही जी आसा पळय ते लोकां पर्यंत सांगतले की भिवपाची हांगासर गरज ना जशें पळय CM सांगता तशें लोकांकूय सांगतले की ह्या सरकाराक भिवपाची गरज ना हे लोकां पर्यंत आमी व्हरून पावतले आनी कशें दोनूय जिल्हा पंचायत सदस्य कशें जिखून येवपाक जाय तेजेर बरें करतले आनी जो 27 जो असेंब्ली सीट आसा पळय तो गोवा फॉरवर्डाचोच हांगासर कसो जिखून येतलो पळय तशें आमच्या कार्यकर्त्यांनी आयज हांगासर एक शपथ घेतली आसा की आमी कशें ना कशें करून गोवा फॉरवर्ड पक्ष 27 हांगासर विजय करून दाखयतले।